एकामेकाचो मुकुर्ता तो देवा थंयची येता जो कोण मुकुरिना ताका देवाची ओळख ना जो मोगांची येता तो देवाक वळखता जो मोगांची येता तो देवाक वळखता. आयज आमी मागणें करुया आंतोनेसियो आनी आना डिसूजा हांच्या आत्म्या पासत तेचपरी डेलॉन लाजराडो हाचे बरे भलायके खातीर हो जावन आसा ताचो सोलमाचो दीस. आनी तेचपरी मागुया खेरीत भाशेन फादर एंड्रू आग्नेलो फेर्नांडीस ह्या फादरीच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दूख दळतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सदपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. सर्वेस्परा बोवडत्या देवा, आदल्या खोरारान कार्मेल दोंगोर तुवें प्रवादियांच्या मुनियारपणान नावाडलोय आनी नव्या खोरारान तुज्या पुताचे माये मारयेच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलोय. ए आवयच्या आदारान जेजूक एकवटोन दिसान दीस अदीक पवित्रायेच्या दोंगरात सोडून वचूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. जाकरियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सियोनाचे दुवे गायोन कोर आनी खुशाल जा. ओ पळय हांव येतां तुजे मोदें ठिकाण करूंक येतां असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकटवतलीं. तीं ताची पोरसां जातलीं. पूण तो तुमचे मोदें ठिकाण करून रावतलो आनी दोलबारांच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशीं धाडला म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसांत आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक सांबाळटलो
आनी नव्यान जेरुसाले आपले हास्याचें करून घेतलो. आख्या मनशाकूल सर्वेस्परा मुखार ओगे रावूं, कित्याक तो आपल्या पवित्रिखानांतावन उठून येता. देवाचें उतर हें. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. तानेलान विकता कोर्णीचे दिश्काली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सर्बलिश्टान म्हाका केली ओजापां, पवित्र अर्चित सदां अर्चित ताचें नांव. आपली भक्ती करतेल्या ताय आमचो देव, पिणके पिणकेन काकूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ठार उबारून सर्वेस्पर, कालसान मोनान गोरदोरतेल्यांक धांवडायता. पदवेदारांक सुद्रे वयले शेवटिता, ल्हान विकांक तो माये मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी, ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. उगडास दवरून आपल्या दोयाळ मोगाचो, इस्रायेलाक आपल्या साकराक बालगिता. अब्राहामाक आनी ताच्या दुपुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता, म्हज्या तारका देवा सोबे मुरगोडटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता, म्हज्या तारका देवा सोबे मुरगोडटा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. देवाचे उतर आयकतात आनी पाळतात, ती सगळीं सुबागी सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. माथे वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सोदलीं, आनी भायर उबी रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ती कबत दितेल्या लागीं उलोवन जेसून अशें म्हळें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण, आनी आपल्या शिसांक हात दोखोवन म्हळें, ही आसा म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसता म्हज्या बापाची खोशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाखाणनी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ भाव भयणीनो, आयज कार्मेल सायबिणीच्या परबे दिसा आयचे पयलें वाचप आमकां सांगता की देव आमचे मोदें आसा. ही उतरां आमी वाचता जाकारियास प्रवाद्याची. सर्वेस्पर म्हणटा, ओ पळय हांव येतां, तुजें मोदें ठिकाण करूंक येतां. आनी फुडें, तो तुमचें मोदें ठिकाण करून रावतलो. देव आमचें मोदें आसा. देव आमचें सोबें ठिकाण करता. देखून आमी सदांच देवाक वळखूंक जाय आनी देवाक आर्गां दिवंक जाय. आनी आयचें शुभ वर्तमान जेजू आमकां शुभ वर्तमानान सांगता. हीं उतरां आमी आयकता. कोणी स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खोशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. एकाच उतरान आमकां देवा चडशें लागीं येवंक जाय जाल्यार आमी सर्गींच्या बापाची खोशी सदांच करूंक जाय. देवाची खोशी सदांच करूंक देवाची कृपा ह्या मिसान मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, गोपून थांव त्यो तुका. भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो पेटयता. प्रितोमीन दिला मनशा वावरान केला. तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला. तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्तोच बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीड सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सोबेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कार्मेल मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंडिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव.
आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुटपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवयसाली आनी सासणीक प्रकाश तिने संवसारात फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताजे उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा कंटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदी. ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मोडे. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच स्नाने काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे रोगोत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत. ते वारोतले हे मोच्या उगडासा कोरात. Pavataco good purgotunya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novyan yetolo Jesu novyan yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रता येन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यमोहन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय.
पुनर्जीवनपणाचो बरवार सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. आमी हांगा उगडास कोत्ता आमच्या फादर आग्नेलाची. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता वांकवार मारये देवाचे माये सांगाती. भाग्यवन जुते तिच्या पोती सांगता. भाग्यवन दोन दुतां आनी सोदकाली तुका मना वयल्यान त्या सगळ्या मोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
सर्वेस्पोर बरो ताचें नांव घेवन सोडवणेची काल्स उबारतलो. दिनवासनेची काल्स जेसूच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. आमी मोडून खातां तो उंडो आमकां एकटायता. सर्वेस्पोर बरो ताचें नांव घेवन सोडवणेची काल्स उबारतलो. सर्वेस्पोरा आनी काकुतकारा देवा, सोडपोतबेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, जेसूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडो हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोतबेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कार्मेल सायबिणी तूं आमची राणी. विसरो नाकाय गे आमची मागणी. कृपा दी आमकां दुखांनी रोडूच्याक. आमची पातकां आमी सोमेस्तानी विनंती कोर माये. तुझ्या पुता लागीं आमी सोडूच्याक सोर्गीची देणी. मोगाल भाव भयणीनो, कार्मेल सायबिणीचे कुशाल बरीत परोब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.